हांगासर सगळे जाण आमचे गोंयकार म्हणटा आयज गोंयकार एका हांगासर पावल्या. हांव तशेंच गोंयकारांक सगळ्यांक आव्हान करता की तुमी आमच्या सपोर्टान फाल्यां मातशें हांगासर प्लीज येवपाचें. देव बरें करूं. रिक्वेस्ट करता खंय तरी इन द इंट्रस्ट ऑफ टॅक्सी कार एक बरें सोल्युशन घेवन यो. आमकां राजकारण करपाचें ना आहा. आमी हांगा पोटा खातीर पावसांत रावल्ले आहा. आमी खंय आयज जशें तुमकां सगळ्यांक खबर आहा आमी पेडण्या आयज उबे आहा हांगासर. आयज आमचो 4थो दीस आहा हांगासर. आयज पावस पळय 2 करून पावस पडटा. हांगा आमचे सगळे भुरगे आहा. 4थो दीस आयज आमचो हांगासर आमी तशें उबे आहा. हांव आयज चड कांय उलयना. हांव फकत आमच्या गोंयच्या एक आव्हान करूंक सोदता. गोंया तुमच्या गोंया फुड्यान आतां आहा हें आहा कशें कितें आहा चल्लां तें. हांव मागता आमचे ऑल गोवा स्टेक होल्डर हेंच्या कडेन हांव मागता आमचे सावथ गोवा टॅक्सी ब्रदर जे आमकां आनी हांव मागता आमचे नॉर्थ गोवा टॅक्सी ब्रदर हेंच्या कडेन की आनी ऑल गोवा स्टेक होल्डर हेंच्या कडेन आनी कोण हे आहा पळय आमकां फर्स्ट डे येवन सगळ्यांनी हेल्प केल्लो तसो तुमी फाल्यां हांगा प्रेजेंट रावपाचें आमकां सपोर्ट करपाचो. कित्याक फाल्यां जशें तुमकां खबर आहा आमकां फाल्यां अपॉयंटमेंट आहा CMची. आमकां 12 सुमार CMन फाल्यां मेळपाक आपयला आनी तेजेर अशें आश्वासन आसलें पयर की आमचे जे प्रश्न आहा आमी जे ताका निवेदन दिल्लें जातलो म्हूण फाल्यां आमकां सांगलां. सो आमी देवा कडेन मागता की आमी फाल्यां CMक जेन्ना मेळपाक वयतले तेन्ना हो इशू आहा पळय हो सॉर्ट आवट जातलो हेची आमी आशा व्यक्त करता. आनी परतून एकदां सगळ्यांक मागता की तुमी आमकां हांगासर सगळे जाण आमचे गोंयकार म्हणटा आयज गोंयकार एका हांगासर पावल्या. हांव तशेंच गोंयकारांक सगळ्यांक आव्हान करता की तुमी आमच्या सपोर्टान फाल्यां मातशें हांगासर प्लीज येवपाचें. देव बरें करूं. आमचो आंदोलनाचो आयज हो 4थो दीस आनी फाल्यां 5थो दीस. आयज अशी परिस्थिती येयली आहा ह्यो पावस पडटा तुमी पळोवंक शकता धोडो पावस पडटा. डू ऑर डाय ह्यो स्लोगन म्हाका दिसता महात्मा गांधीचो याद येता. कित्या खातीर जाल्यार ह्या पावसांत आयज भुरगे आमचे वीज पडटा खंय आहा ते. सो काल जशें CMन अपॉयंटमेंट दिली फाल्यांची 11 सुमार तो मागता तेचे खंय तरी एक एमिकेबल सोल्युशन येवपाक जाय सगळे भुरग्यां खातीर ते इन द इंट्रस्ट ऑफ जे टॅक्सीकार आहा तेंच्या खातीर. सो अप टू CM डिसिजन हे CMचेर डिपेंड आहा की तो आमचो इशू कसो सॉल्व करतलो. तो हिंदूच्या धर्मात 5वो दीस आनी 7वो दीस 9वो दीस 11वो दीस असो आसता एक विसर्जीत करपाक. तो CMचेर आहा की आमचो स्ट्रायक तो कसो विसर्जीत करता की कंटिन्यू करता. मागता हांव तेचे कडेन आनी रिक्वेस्ट करता खंय तरी इन द इंट्रस्ट ऑफ टॅक्सी कार एक बरें सोल्युशन घेवन यो. आमकां राजकारण करपाचें ना आहा. आमी हांगा पोटा खातीर पावसांत रावल्ले आहा. आमी खंय बरें सोल्युशन येवपाची गरज आहा. कित्या खातीर आयज जे हे भुरगे पावसांत तळमळटा तेंचे भावना पळय कितें आहा ते फिलिंग्स पळय तेन्ना तुका अंडरस्टँड जातलें. आनी मोपा एअरपोर्टार कितें इलिगलिटी चलडींक वांगडा घेवन जी फाल्यां मिटींग आपयला तेचेर एक परमनंट सोल्युशन दी जेणे करून ह्यो त्रास परतून जावपाक जायना. म्हणजे रात दीस पावसांत तळमळत आहा. सो हांव हात जोडून तेच्या पांयां पडटा भुरग्यां खातीर तरी एक बरें सोल्युशन दी. थँक्यू. तशें महिला सोशल आमची कमिटी आहा तेच्या वांगडा आमचें डिस्कशन आसतलें. सो एक डेलिगेशन आमकां CMक मेळपाक वयतलें. जे आमी पॉयंट दवरला CMच्या फुडें कितपत आमकां योग्य न्याय मेळटा तो पळोवपाक जाय. फुडें आमकां डिसिजन घेवचें. ओके. आमी जें आव्हान केलां लोकांक हांगासर हे म्हणजे एक्चुअली ते लोक न्हू ते आमचे भाऊच आनी आमकां ते सपोर्टाक येता तांचो सपोर्ट मागता. आनी आमी तांकां परतून एकदां हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की जशें तुमी पयले दीस आमच्या बरोबर सपोर्टाक तशें तुमी आमच्या बरोबर फाल्यां पासून हांगा येतले.